एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी। तर भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रांत कितें दिसता? एक आवय आनी एक भुरगो आसा न्हू। ती आसा ती आवय न्हू, आनी एक भुरगो आसा। ह्या चित्रांत सुद्दां तुमकां कितें दिसता? एक आवय आनी एक ल्हान चली आसा न्हू। तर भुरग्यांनो, आयज आमी एक नवी कविता शिकतली आनी त्या कवितेचें नांव जावन आसा आवय। ओके, हांव पयलीं ताचें वाचन करतलें, उपरांत आमी ती गावपाक शिकुया। हां, चलात तर। आवय। आवय म्हजी मोगाची, गोड गोड काळजाची, नितळ निवळ मनाची, बोव बोव मायेची, काळजी घेता सगळ्यांची, सदांच हांसत्या तोंडाची। आवय म्हज्या आवडीची, व्हडवीक म्हाका तिची। सो भुरग्यांनो, ही आसा आमची कविता आवय। आवय म्हणजे अ मादर। ओके, सो आवय म्हजी मोगाची। सो म्हजी आवय म्हज्या सामकी मोगाची, लविंग। गोड गोड काळजाची, मोगाळ काळजाची। स्वीट, गोड गोड मिन्स स्वीट, काळजाची मिन्स हार्ट। सो बरें, मोगाळ काळजाची न्हू। तुमची आवय मोगाळ काळजाची न्हू, तुमच्या मोगाची न्हू। नितळ निवळ मनाची। नितळ निवळ म्हळ्यार साफ, नितळ निवळ सामकें साफ। मनाची, मन मिन्स मायंड। नितळ निवळ मनाची, बोव बोव मायेची। मायेची, बोव बोव मायेची। बोव बोव मिन्स खूब अफेक्शन। शी इज माय मदर हॅज, ऑर माय मदर इज फूल ऑफ अफेक्शन। ताका दुसऱ्याची अशें करून माया आसा, खूब मायेची म्हजी आवय। माय मदर इज व्हेरी एफेक्शनेट। ओके, काळजी घेता सगळ्यांची। काळजी घेवप म्हणजे कॅर घेवप। सो म्हजी आवय सगळ्यांची काळजी घेता। शी टेक्स कॅर ऑफ एवरीबडी। सदांच हांसत्या तोंडाची। एवरी डे शी हॅज अ स्मायल ऑन हर फेस। ती सदांच तिच्या तोंडार हांसो आसता। सदांच एवरी डे हांसत्या मिन्स स्मायलिंग तोंडाची। तोंडाची मिन्स फेस। शी हॅज अ स्मायल ऑन हर फेस एवरी डे। तिच्या तोंडार सदांच हांसो आसता। ओके, सदांच हांसत्या तोंडाची। आवय म्हज्या आवडीची। आवय म्हजी फेवरेट, म्हजी आवडीची। आय लायक माय मदर। आवय म्हज्या आवडीची, माय फेवरेट। व्हडवीक म्हाका तिची। व्हडवीक म्हणजे आय एप्रिशिएट माय मदर। सो आवय म्हज्या आवडीची। आवय आसा ती म्हज्या आवडीची म्हणजे माय फेवरेट। माय मदर इज माय फेवरेट आनी म्हाका तिची व्हडवीक। व्हडवीक म्हणजे प्रायड, रिस्पेक्ट। ओके, सो माय फेवरेट, माय मदर इज माय फेवरेट। आवय म्हज्या आवडीची। व्हडवीक मीन्स, आनी व्हडवीक म्हणजे प्रायड। आय होल्ड प्रायड इन माय मदर। ओके, एन आय रिस्पेक्ट हर। तुमी बी तुमच्या आवयक रिस्पेक्ट करतात न्हू। तुमकां व्हडवीक आसा न्हू तुमच्या आवयची? हय। आवय म्हज्या आवडीची। माय मदर इज माय फेवरेट। व्हडवीक म्हाका तिची। आय होल्ड ग्रेट प्रायड एन आय रिस्पेक्ट हर। ओके, तर ही आसा आमची कविता आवय। तर आतां आमी ही कविता गावपाक शिकुया। हां, चलात तर। आवय म्हजी मोगाची, गोड गोड काळजाची। आवय म्हजी मोगाची, गोड गोड काळजाची, नितळ निवळ मनाची, बोव बोव मायेची। नितळ निवळ मनाची, बोव बोव मायेची, काळजी घेता सगळ्यांची, सदांच हांसत्या तोंडाची। काळजी घेता सगळ्यांची, सदांच हांसत्या तोंडाची। आवय म्हज्या आवडीची, व्हडवीक म्हाका तिची। आवय म्हज्या आवडीची, व्हडवीक म्हाका तिची। तर भुरग्यांनो, ही आसली आमची कविता आवय। आतां आमी फुडें पळोवया। हां, चलात तर। उलोवपा खातीर 1. आवय वा बापूय वा पालकांच्या संदर्भांत वर्गांत उलोवंक सांगचें। तर भुरग्यांनो, तुमी तुमच्या आवय वा बापूय वा तुमच्या गार्डियन, पालकाच्या मिनींग गार्डियन हांच्या बद्दल तुमी क्लासीन थोड्यो वळी सांगपाच्यो। ओके, थोडें इन्फॉर्मेशन सांगपाचें तुमच्या आवय वा बापूय वा गार्डियना
संदर्भांत. ओके, फुडें पळोवया. कृती 1. कवितेंत आवय पासत वापरिल्लीं उतरां वा विशेशणां खंयचीं बरयात, देखीक मायेची. तर भुरग्यांनो, तुमकां खबर आसा विशेशणां कितें तीं? तांकां आमी इंग्लिशीन कितें म्हणटात? एडजेक्टिव्स न्हू? हय. तर भुरग्यांनो, विशेशण म्हणजे इंग्लिशीन ताका एडजेक्टिव्स म्हणटात, म्हणजे डिस्क्रायबींग वर्ड्स. जी नामां विशीं विशेश अशें सांगपी उतराक विशेशण म्हणटात. ओके, सो डिस्क्रायबींग वर्ड्स आसता पळय तांकां एडजेक्टिव्स वा विशेशणां म्हणटा. एडजेक्टिव्स आर डिस्क्रायबींग वर्ड्स. आतां तीं डिस्क्रायब करता. दे डिस्क्रायब अ नाउन, अ पर्सन, अ प्लेस, एन एनिमल ऑर अ थिंग. सो आतां थिंगा सकयल थंय एग्जाम्पल्स दिला न्हू. सो पयलीं कलर आसा. सो कसलो कलर? आतां आमकां कलर सांगपाक जाय जाल्यार एक प्रश्न येता, कसलो कलर? सो तें डिस्क्रायब करता न्हू कसलो कलर तो. रेड, ब्लू, येलो, ग्रीन, पर्पल. आतां शेप, कसली शेप? रेक्टेंगल्स, स्क्वेअर, रावंड. ती सांगता न्हू. कसलो क्वेश्चन करता न्हू, प्रश्न करता न्हू. सायज, कितली सायज? मागीर कितली क्वॉलिटी, कितली क्वॉन्टिटी. सो तो प्रश्न येता न्हू, कितली वाय, क्वेश्चन मार्क येता न्हू. सो तें क्वेश्चन मार्क आमकां कितें सांगता भुरग्यांनो? विशेशण सांगता न्हू. आतां रंगाचें, मागीर सायज, क्वॉलिटी हांचें तें विशेशण सांगता. सो विशेशण म्हणजे नामां विशीं विशेश अशें सांगपी उतराक विशेशण म्हणटात. ओके, चला तर आतां आमी पळोवया मुखार. आतां भुरग्यांनो, हांगा कांय वाक्यां देखीक आसात, ती आमी आतां पळोवया. विशेशण समजून घेवया. सगळें दिलें दर एका वाक्यांतलें विशेशण त्या वाक्या मुखार वयल्या खणांत बरय. पयलीं जाप तुजे खातीर दिल्या. ल्हान भुरगे आंगणांत खेळटात. खंयचे भुरगे आंगणांत खेळटात? ल्हान. आतां दुसरें. गट मनीस संकश्टा मुखार बागवना. खंयचे मनीस संकश्टा मुखार बागवना? गट. सो त्या बॉक्सान गट हें उत्तर येतलें. ओके. तिसरें. सोबीत फूल पळोवन मन दादोसता. कितें कसलें फूल पळोवन मन दादोसता? सोबीत. थंय सोबीत येतलें. चवथें. गोड खाण भुरग्यांक आवडटा. कसलें खाण भुरग्यांक आवडटा? गोड. थंय गोड येतलें. पांचवें. तीख खाण जाणट्यांक बरें लागता. कसलें खाण जाणट्यांक बरें लागता? तीख. सो ही आसली आमची विशेशणां. ओके. तर भुरग्यांनो, आतां आमकां कवितेंतलीं विशेशणां बरोवपाक जाय. सो पयलीं आमकां देखीक मायेची दिलां. आतां आमी कवितेंत आनीक सोदुया, आनीक विशेशणां सोदुया. आवय म्हजी मोगाची. आवय म्हजी कसली? मोगाची. तर दुसरें विशेशण जातलें मोगाची. गोड गोड काळजाची. कसली? गोड. गोड गोड काळजाची. तर दुसरें जातलें गोड. नितळ निवळ मनाची. कसल्या मनाची? नितळ आनी निवळ. बोव बोव मायेची. कसली? बोव बोव कसली? मायेची. काळजी घेता सगळ्यांची. काळजी सगळ्यांची कितें घेता ती? काळजी. सदांच हांसत्या तोंडाची. सदांच कसल्या? हांसत्या तोंडाची. आवय म्हज्या आवडीची. आवय म्हज्या कसली? आवडीची. तर भुरग्यांनो, कवितेंतलीं विशेशणां जावन आसा मायेची, मोगाची, गोड, नितळ, निवळ आनी हांसत्या. तर ही आसात कवितेंतलीं कांय विशेशणां. ओके. कृती 2. हे कवितेच्या आदारान सकयल दिल्लीं उतरां पुराय करात. तर हांगा कवितेंतले थोड्यो शब्दांचें वा उतरांचें पयलें अक्षर दिलां. सो तुमी कवितेंतलीं तीं उतरां हांगा पुराय करपाक जाय. पयलें अक्षर दिलां तर तुमी तें पुराय उतर बरोवपाक जाय. सो पयलें आसा खा, सेकेंड आसा आ, थर्ड आसा मो, चवथें आसा गो
आनी पांचवें आसा म. आतां पयलें कितें जातलें काळजी, दुसरें कितें जातलें आवय, तिसरें मोगाची, चवथें गोड आनी पांचवें आसा तें मनाची. तर ही आसात कवितेंतली कांय उतरां. तर आमची कवितेची उतरां जावन आसा काळजी, आवय, मोगाची, गोड आनी मनाची. आतां कृती 3. सकयल दिल्ल्या उतरांची उरफाटी उतरां जोडून जोडयो लायात. तर भुरग्यांनो तुमी हांगा उरफाटी उतरां म्हणजे ऑपोजीट वर्ड्स हांच्यो जोडयो लावपाच्यो. मॅच द ऑपोजीट वर्ड्स. ओके. अ कॉलमान आसा मोग, बरें, हांसप, नितळ. ब सेक्शना आसा बुरशें, रडप, राग, वायट. सो पयलें आसा मोग. मोग हाचें उरफाटें उतर राग. बरें कितें जातलें वायट. हांसप ऑपोजीट वर्ड वा उरफाटें उतर खंयचें रडप. नितळ बुरशें. तर भुरग्यांनो ही आसली आमची उरफाटी उतरां. आतां फुडें पळोवया उतरां पेटूल. काळजी, काळजी म्हणजे केअर. आनी वर्डवीक म्हणजे ग्रेटनेस. तर भुरग्यांनो ही आसली आमची कविता आवय. आय होप तुमकां ही कविता समजली आसतली आनी म्हजो व्हिडिओ आवडलो आसतलो. समज तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या व्हिडिओक लायक, कमेंट, शेअर आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. मोग आसूं. थँक्यू.